प्रितीच्या भावान भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानाक दोन भाग आसात. पयलो म्हणल्यार जेजू आपल्या आमकां आमचें सुटके कार्य कितें तें सांगता, मिशन मॅनिफेस्टो. आनी हीं उतरां तो म्हणटा जेन्ना तो देवस्थानांत वता आनी ताका ते इजायस प्रवादाचें पुस्तक हातीन दिता तेन्ना ते ही म्हणटा, सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला. आनी हीं उतरां तो म्हणटा ती तो लोकांक सांगता की हीं आतांच पाडून आयल्यांत आनी आपुणूच तो इजायस प्रवादी म्हणटा तो अभिशेक केला तो आपुणूच तो. दुसरें म्हणल्यार हें शास्त्र लेगीत आपले वरवीं घडून आयलें आनी आपुणूच तें आतां परगटूंक लागतलो. आपुणूच हें ताचें कार्य हिंगा नाजारेत गांवांतसून सुरू करतलो म्हूण जेजू दाखयता. मोगाच्या भावान भयणीनो, जेजूच्या काळार जायती गरिबी गरिबसाण आसली. जायते गिरेस्त लोक दुसऱ्या गरीब लोकांक पोंदा घालताले आनी जेजू हें पळोवन गरिबांक गरिबांक कसो जाता आनी तांचेच बराबर जियेता. आनी आमी पळयलां आमचे शुभ वर्तमानांत, आमच्या नव्या करारांत आमी वाचत जाल्यार जेजूच्यो जायत्यो करण्यो, जेजूच्यो जायतीं विस्मितां तो गरिबांक, दुबळ्यांक आनी कोण दुमाळ्यांत सांपडल्यात तांकांच करता. आनी हेंच आमकां दर एक क्रिस्तांवांक आपोवणें हेंच जावन आसा आमचें काम. हेंच जेजू आमकां दाखोवंक सोदता की दर एक क्रिस्तांवाचें हेंच जावन आसा, आमकां आपयल्यात सगल्यांक जेजूच्या मोळ्यांत वावर करूंक आनी गरिबांक आनी पातकान सांपडलेल्यांक सगल्यांक ही सोडवणेची खबर दिवंक. दुसरें म्हणल्यार जेजूक जेजू जेन्ना त्या लोकांची लोक दुबावतात कित्याक हो जुजेचो पूत आनी हाका असली पदवी कित्याक काय म्हणून ती दुबावतात. आनी जेजू जेन्ना तांच्या तोंडार तें सोत मारता, ती तिडकीन भरता आनी ताका भायर उडयतात, ताका नाकारतात. हें हाचेरूच दाखोवन दिता की जेजू म्हणटा की दर एक क्रिस्तांव पाटलादाराचो, दर एक आपणा देवाच्या सेवकाचो मार्ग आसा तो सोंपें न्हय, पूण तातूंत जायते धुमाळे आसतले आनी कोश्ट आसतले. तेंच जेजू आयच्या ह्या वाचपांतल्यान दाखोवन दिता. म्हाकाच्या भावान भयणीनो, बावतिज्मा वरवीं आमकां देवाचो संदेश परगटूंक जेजू भाशेन आपयल्यात आनी हें करतलें जाल्यार आमी आमच्या जिवितांत मोग आसूंक गरजेचो. आनी आमी जाणा देव जेजू जावन आसा मोग आनी ह्याच मोगान आमी वाडोवंक, ह्याच मोगान आमी भरूंक आमी गरजेची. आनी ह्याच मोगान भरतलीं जाल्यार आमी जेजूचेरूच नदर मारूंक, जेजूचेरूच आमचें जिवीत आदारून आमी चलूंक गरजेची. आमकां कोणूय क्रिस्तांव म्हणटले जाल्यार आमी आमच्या ह्या मोगाच्या करण्यांनी आमचें जिवीत दाखोवंक गरजेचें. तर आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागता आसतना आयज आमचें जिवीत जेजूचेरच आदारून चलोवंक आमी मागुया. आनी हीच कृपा आमी मागतात तीच जेजूचोच मोग अणभवून त्याच अणभवान आमी दुसऱ्यांकूय जेजूचो बरो संदेश परगटूंक आमी वावरुया.